मारे म्हाका येवकारा तुमकां आतां आमी ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियराचें जें एक्सपोजन आसा थंय तिंगा तुमकां अशें कितें दिसता कितें प्रिपरेशन हे फावटी फाटल्या फावटीच्यान बरें कशें दिसता पळय एक्सपोजनाचें प्रिपरेशन म्हणटाय 10 इयर्सान एक्सपोजन जाता एवरी 10 इयर्स आतां 2014 आनी आतांचें हितून जायते सुदारप आहा एज टायम गोज आनी योग पळय नेव डेवलपमेंट जाता आनी गोंयचें पडटा त्या प्रमाणे आयज म्हाका दिसता हें जाल्ल्या कडेन आहा पूण चडूय जावंक ना आनी उणेंय जावंक ना फाव तितलें जाल्ल्या कडेन आहा आनी पळयता लोकांची पळय एक्सपोजनाक कितें आहा हे 45 डेज म्हणून योग सुसेगाद लोक येता जे आमचे गोंयकार आहा पळय ते येतात आनी सुसेगाद जावन येता आनी योग म्हाका ह्या पाटी बरें दिसलेल्या कडेन आहा की जे मॅनेजमेंट आहा इवन सेक्युरिटी वायज आनी योग स्पेसींग केल्ल्या कडेन आहा जे कंजेशन जातालें तें बंद आहा आनी पोरू फेस्ताक लागून आमी तूं आसताले म्हज्या बरोबरी आमी पळयताले कित्याक सगळे हॉकर्स येवन थिंगा बंद हे आसताले गांधी सर्कला कडेन योग हें जायनासलें वचपाक मेळनासलें पूण तें आतां ना तें ऑल्ले सिस्टमॅटिकली केल्ल्या कडेन आहा आनी योग ओल्ड गोवा पुलिशेनूय हें केल्ल्या कडेन आहा की थिंगा कोण हॉकर्स बसतात रादर दॅन दीस हें शॉपां हें दिल्या पळय तें योग डेजिग्नेटेड स्पॉट दिल्ल्या कडेन आहा तांकां सोडून कोण पळय हेचेर बसता तांकां रोखडेंच ते एक अरेस्ट टीम काडलेल्या कडेन आहा आनी तांकां घेवन ते रोखडेच अरेस्ट करतात आनी एक प्रोड्यूस करतात सो दॅट इज अ बरें हें केलें इनिशिएटीव घेतलेल्या कडेन आहा आनी सगळे हे पार्टी सगळे शांतीकायेन जाता आनी जे पळय डेवलॉपमेंटाचेर हांव उलयना कित्याक डेवलॉपमेंटाचेर हांव तुका तितून परफेक्ट सांगूंक ना कितें पळय तें पूण जे पळय आमचे पिलग्रिम्स आहा वावरतान लोक पळय येता सान फ्रांसिस्काचे येता ते योग तांकां योग हें केलां सिस्टमान पळय दवरलां तें बरें भाशेन मारियन बाबा आमी जाणा की अख्खे गोंयचे लोक आंगवण करतात हांगासर आनी हांगासर मेणाचे पार्ट्स करून घेवन बसतात लोक आनी फुलांय विकता ते आमकां पळोवपाक मेळना तेजे फाटलें कारण वेरी गूड क्वेश्चन ही जेवन आहा आमची पळय ह्यो गोंयच्या सायबाच्या फुड्यान हांवें आतांचे न्हू हांव म्हज्या भुरगेपणार सोडयां पळयता ज्यो पळय योग सॅक्रिफायस हें करतात वो योग आपणाची आंगवण म्हणून हें दितात योग अडचण आसता ती योग बावडटान कोण घर बांदता कोण दुयेंत आसता कोणाचें कितें आनी हें मागणें आसता तें पुरो जालें म्हणून गोंयच्या सायबाच्या पांये कडेन व्हरोन ती मेणाची योग दवरताली त्याच बराबरी वाती आहल्यो आनी त्याच बराबरी फुलां आहलीं पूण ह्या वर्सा तें म्हाका दिसती पडना आनी योग हिंगा सदांच 30 जाणां लोक आसतालो ती दीस रात म्हणजे गोंयच्या सायबाच्या म्हणजे हिंगा आमची लोकल आहली आनी ती आपणाची मेणवाती येताली आनी योग ज्यो ह्यो सॅक्रिफिशियल हें आसता वस्तू आसता त्योय आमच्यो आंगवण आसता ती हें करताली पूण आयज ती खूंय म्हाका दिसती पडनात आनी जायते फावटी मोकडेनूय 2-3 फावटी येयली ती आमकां हिंगा बंद केल्या म्हणून आतां केल्लें कारण कितें पळय तें म्हज्यान सांगूंक जायना योग हांव एक्टिविस्ट म्हणून पूण योग दिसता फर्स्ट आमचे आतां योग ह्या कॅथलीक चर्चान तांकां प्रोविजन केल्ल्या कडेन आहा ह्यो मेणवाती दवरपाक वो जी आंगवण आहा पळय त्यो फुलां ती करूंक ना जाल्यार वो ती ह्या पावटी तेणी बंद दवरलेल्या कडेन आहा कांय कारणाक लागून तेजेर दुसरें म्हणटा पळय तें आमचे एक्सपोजन कमिटीन कितें तरी घेतलेल्या कडेन आहा म्हणजे डिसिजन घेतलेल्या कडेन आहा की ह्या पावटी हें दवरचें क्लियर करचें वो हॉकर्स आतां योग ती कॅटेगरीन जावन येता हॉकर्सांच्या भाशेन सो हें ना जावपाक योग लोकांकूय डिस्टर्बन्स ना जावपाक तितून दवरल्या कडेन आहा वो कांय कारणांक लागून ना पूण योग जी परंपरा आहली आंगवणीची ती म्हाका हें समज मिसींग लिंक जाल्ल्या कडेन आहा सो जायतो लोक म्हाका कडेनूय सादतालो हेचेर पण आमी कोणें नेय घर बांदलां कोण हॉस्पिटलान आहा योग ऑपरेशन जालां कोणाची डिलिव्हरी जाल्या वो कोणाचे आनी बिजनसान आहा ती भाशेन आंगवण दिताले ती आमकां खूंय मेवतली काय म्हणून ती मोकळे क्वेश्चन ताका म्हाका मोकळ्यान आन्सर ना तेंच क्वेश्चन हांवें तुवें विचारलां पळय तेचेर सो हे ऑथॉरिटीन वो जो एक्सपोजन कमिटीन वो चर्चीन आनी कोण हें आहा पळय तेणी हें आन्सर करपाचें